फाल्यां गणेश चतुर्थी आसा आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांनी आयज चिंतचें पडटलें, स्पेशली सावथ लोक आनी जे लोक स्पेशली भारतीय जनता पार्टीक जे मत मारता, ते वोट मारता, म्हाका दिसता तेंच्यांनी आयज चिंतचें पडटलें. कित्याक काल पळय एपिसोड पळय जालो जे सावथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तुळशीदास नायकाक जो पळय हॅकल केलो, कित्याक तो गार्बेज सायड प्लांटा कडेन आशिल्लो आनी ती गार्बेज सायड आसा ती वास मारता पूण कांय लोक सो थिंगाचे लोकांक पळय त्रास जाता. आनी त्या टायमार बीजेपी एमएलए आसुनूय, पुलीस आसुनूय ह्या सावथ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटाक एकलो मनीस तेका थ्रेट करता, तेका धमकी दिता, तेका धुकोलता आनी खंय ना खंय जी पुलीस पळय आसा ती एक्शन घेता. जे भुतांनी जे प्रोजेक्ट सांकवाळ सकयल येता, जे लोकांनी जो टँकर आडयलो ह्या हितून एफआयआर रजिस्टर जाता, पूण हिंगा पळय आसा ती एफआयआर रजिस्टर जायना. पूण आयज आमी पळयलें जाल्यार कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जे लॉ ऑर्डर सिट्युएशन जे आसा आमी पयलींच्यान घेयत आहा. आयज 2-2.5 वर्सां जालीं, आयज लॉ ऑर्डर सिट्युएशन कोलॅप्स जाल्लो आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज चोरयो जाता गोऱ्यांनी, आयज बायक्यो चोरी जाता, आयज मर्डर जालेले आसा, आयज इगोर्जेची भाटां आयज इलिगली विकलेली आसा, आयज दोंगरार कोण येता आनी खंयची परमिशन घेयनासतना कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट केलेलें आसा. म्हूण सगळें वयता थिंगा आयज इलिगलिटीज पळय आसा ती हब जालेली आसा. म्हाका दिसता आख्खे गोंयान जी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय आहा ती हब जालेली आसा. आनी हिंगा खंय ना खंय म्हाका दिसता आमचे होम मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवचें, कित्याक आमी रेस करीत हो मुद्दो, कित्याक बिसायड्स दीस आनी जायते इलिगलिटी चलता कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन. So before it goes to out of control हांव मागता होम मिनिस्टराक की हें ते पळय कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळय जाता इलिगलिटीज ते खंय ना खंय हे एक बरो ऑफिसर, एक बरो इंट्रस्ट घेवन हे इलिगलिटीज बंद करपाक हांव विनंती करता.